family, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great. So आयज आसा सॅटर्डे आनी आमी वयता ओर गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचो उमा घेवपाक. आतां आमी भायर सरता आनी मागीर पावलेकूच हांव तुमकां मेवता. आतां आमी ओर गोवा पावलेलीं आसा आनी आतां आमकां मेवपाची आहा बरी व्हडली लायन. आनी आतां आमी लायनीक उबी आसा आनी एक सायडीन पडटा वत. थिंगानूच चॅकींग कोत्ता म्हूण चड टायम लागता. आतां आमी उमा बी गेलोलो आसा आनी तुमी पळोवंक शकता एग्जिटाक न्हू लायक बरें डेकोरेशन केलां लायक ट्रेडिशनल डेकोरेशन. तें लोकांक बी रावपाक केलें दिसता. थिंगा लायक भितर न्हू कॅफे कशी बी आहा स्नॅक्स स्टॉल्स बी आनी पळोवपाक बरें दिसता कूल आनी बरें क्लीन आहा. आतां न्हू आमी ओर गोवा फेरीन येयलेलीं आसा. सो आजुनी न्हू ते आपली वस्तू जाग्यार घालता. एक दोन दिसांनी म्हणल्यार फेरी फूल भरतली आनी लोकांची खूब लुटूय आसतली. आनी न्हू हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता ह्या फेरीन येता न्हू तुमी आनी तुमकां कितें वस्त जाय घेवपाक तुमी न्हू बार्गेनींग करा आनी ते दितले तुमकां लेस मागा ते दितले तुमकां. आमी फेरयेन न्हू लायक प्लांटर्स घेयला आनी चड कांय वस्तू घेवंक ना. सो आतां आमी चणे घेवपाक येयला. ते आमचे सगल्यांचे फेवरेट आनी आमी ओर गोवा गेल्यार चणे हाडटाच. सो आतां आमी चणे घेता आनी आमी डायरेक्ट आतां घरा वचपाक भायर सरता आनी हांव तुमकां मागीर मेवता. निकतेंच आतां ओर गोवाच्यान घरा पावला उमा बी घेयलो आनी म्हाज्या व्हिडियोचे एंडींग हांव हिंगाच घेता. इफ तुमकां म्हाजो व्हिडियो लायक जालो जाल्यार लायक करा, शेअर करा. डोंट फॉरगेट टू सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. सी यू ऑल सून इन माय नेक्स्ट व्लॉग.